Sorvesporacia mutera Anondan Petor soruya Disowaयचो आमचे पोरबेचो बेगीन रचून गावया सोर आमचे ताळे एकठांय करून संतोषारोला सोडुया खोशेर बरोवन आमची काळजां देवाक पडवी मोयमानेरोन तोरे देवया Hallelujah, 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 Hallelujah. Az devan amka dilia desa, magi wontan tolicha. Yotmisaco kotkotian koru Zomuya vedimokan Ekalis monaci zaun sogli Devace atoya upkar Onod papakani putakani povi Atmiak soda sasna sasna Hallelujah, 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 Hallelujah. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस आवडेता. आयज भाग्यवंत आंतोनीचे पोरबेक तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. बाबाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आयज भाग्यवंत आंतोनीची आमच्या आस्कार्याची आमी परब समोरुमता. आयच्या परबेचो विशय भाग्यवंत आंतोन पिडेवंतांचो इलाज. देवाचो वावर करतना भाग्यवंत आंतोनीन पिडेवंतांचो इलाज केलो. पिडेवंतांक भलायकी मागोन घेतली. आयज ही परब समोरुमतना आमचेर आयिल्ली पिडा भाग्यवंत आंतोनीचे विणवणेन जेजून पयस करूंक ह्या परबे दिसा मागुया. प्रितीच्या भयणा भावांनो, आयजे परबे दिसा खेरीतपणी ह्या दुयेंसांतली आमकां निवारूंक आख्ख्या संवसारा पासत आमी मागतना अदीक करून आमच्या फिरगोजकारां पासत गालजीबागच्या दर एका वांगड्या पासत हांव मागतां आनी हे मीस भेटयता. जावं परदेसांत धारवार आनी गोंयांत ही आमच्या गालजीबागची फिरगोजकारां तांचे पासत मागून भाग्यवंत आंतोनीचे विणवणेन आमकां सगल्यांक पिडेंतली निवार म्हूण ह्या मिसांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया आनी देवाची काकळुती कुलो मारून आमी सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सोर्गोद्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून
वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूंक, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकळूत कोर, सोम्या काकळूत कोर. Krishna काकळूत कोर, Krishna काकळूत कोर. सोम्या काकळूत कोर, सोम्या काकळूत कोर. Moima devan utsorgi ani shanti tacha istak sonsari. Sorves pora deva sorgi charaya, sorbod vedar deva baba. Ami tuka namaskar kortam, ami tuka देवास्तां. तुझ्या थोर वैभवापासून आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुत्रा. सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकळूत कोर. तू बापाच्या उजव्यात पोहोचलाय. आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा, तुवें पादुवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंग दाल आनी गोरज्याक कांताक आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकोवं आनी सगळे आमच्या गोरजांनी ताची मोजत आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवळ चलयता. सासणाच्या सासणा. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सापडलोल्यांक सोडोवंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरस आनी ताचे जोडटेचो दीस परगट करूंक,
ताणें म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजवण दिवंक आनी गोबरा सुवातेर एक माळ, खोती दुखाच्या आवरणा सुवातेर खुशालकायेचें तेल आनी दुखी विलापां सुवातेर वाखाणणेच्यो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्याच नावाक तोराय, तुझ्याच नावाक मोहिमा वाहवो सासना सासना. तुझ्या मोरप्या नावाक मोहिमा गायता बापा. तुझ्या मोरप्या Sorves porang zoy zoy, sorves porang zoy zoy, sorves porang, sorves porang, sorves porang zoy zoy. Jesu bapaचे उतर तूं, ताच्या मोगाची खबर सांग. जेजू काळोखा तूं वाळटू, आमकां बापाशी पावोंक ये. Sorves porang zoy zoy, sorves porang zoy zoy, sorves porang, sorves porang, sorves porang zoy zoy. सोर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू जेरुसल्याक वेता आसतना सामारिया आनी गालिलिया हाचे शिमे वेल्यान वाट चलतालो. एका गांवांत भितर सरच्या वेळार कोड फुटलोले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून ताणें म्हळें, जेजू गुरुजी, आमची काकळूत कर. ताणें तांकां पळोवन म्हळें, वचात आनी याज्ञिकांक तुमचें आंग दाखोयात. आनी थंय वेता आसतनाच ते नितोड जाले. तांतल्या एकल्यान आपूण नितोड जाला म्हूण देकोना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत परतून आयलो आनी ताच्या पांयां पडून ताका आर्गां दिली. आनी तो सामारियाकार आसलो. जेजून ताचे कडेन उलोवन अशें म्हळें, 10 जाण नितोड जाल्ले न्हय, तर हेर 9 जाण खंय आसात? ह्या पोरक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलोय दिश्टी पडलो ना. आनी ताणें तांकां म्हळें,
उठ आनी वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमाने वाखाणे तुका क्रिस्ता. मोजें भांगार सांडलां, सायबा म्हाका तें दी. म्हजे दुडू नाच जाल्यात, सायबा म्हाका तें परत दी. म्हज्या घरा भाटाची कागदां सांडल्यान, सायबा म्हाका परत दी. म्हजें घर म्हज्या घरच्यांनी शेजाऱ्यांनी खेलां, सायबा तें म्हाका परत मेळो. आमची भलायकी बिगडल्या, सायबा आमकां परत दी. असली मागणी बागयोंत आतोनीचेर नदर पडटाच आमच्या मनान काळजांत येतात. कारण आमी जाणव, बागयोंत आतोन मिलाग्रींचो सागर आनी सांडलेल्यो वस्तू परत दिता. आनी आयज जेन्ना 13 जुनाची आख्ख्या संवसाराक ही परब आमी समरमता, आयज हेच एकूच मागणी जायत्यांच्या काळजांत तोंडांत मनांत आसतलें, तें म्हणल्यार सांडलोलें परत दी. प्रितीच्या भयणा भावांनो, आमी सगळीं जाणां कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून भिरांतीक सांपडल्या. आनी एक भाशेन आमी कितें तरी हांगासर मागूंक आयल्या, तें म्हणल्यार आमचें जिवीत जें हे पिडेक लागून सांडलां तें आमकां परत दी म्हण. आयच्या शुभ वर्तमानांत 10 कोडकारांची गजाल. आनी हे कोडकार आपल्या जिवितांत 4 वस्तू सांडलोल्यो. आयज ह्या कोरोनाचे पिडेक लागून आमच्या जिवितांत असलेंच कितें सांडलां तें आमी परत मागूंक हांगासर आयल्या. हे 10 कोडकार वाटेर जेजू तेवशिल्यान वेताना ह्या 10 कोडकारांची नदर जेन्ना जेजूचेर पडली, ताणें म्हटलें, जेजू गुरुजी आमची काकळूत कर. आनी जें कितें आमी सांडलें वो सांडलां तें आमकां परत दी. पयली गजाल, भलायकी सांडलोली. They had lost their health. घोडे आपल्या जिवितांत ते मजबूत आसलेत, स्ट्रॉंग पीपल, बळवंत आसलेत. पूण आयज ही वॉशाची पिडा लागून हे 10 जाण असोक जाल्ले. आपली भलायकी सांडलोली. आयज जायते जाण आमी म्हणटा लाखांनी लोक जो हे पिडेक सांपडला, घोडी आपले जिवितांत मजबूत घट बळवंत आसले, आयज भलायकी पिड्यार जावन आपली भलायकी सांडल्या. आयज ही भाग्यवंत आतोनीचे विनवणेन आमी मागूंक आयल्या. दुसरी गजाल, हे 10 कोडकार खरीतपणी तांकां जेरुसलेमांत देव मंदिरांत वचूंक मेळो नासलें. म्हज्यान म्हणूं येता, इगोर्ज सांडली तांकां. दे हॅव लॉस्ट द चर्च. कारण तांकां इगोर्जेंत ज्ञानांतल्यान. आनी हाका लागून हे 10 कोडकार देव मंदिरा कडसून पयस आसले.
आयज एक करोनाचे पिडाक लागून आयज आमकां इगोर्जेन येवपाचें बंद जालां. आमी आयज इगोर्जेचो रस्तो सांडलो कारण हे पिडेक लागून आमकां अशें करचें पडलें. आयज करीतपणी आमी भलायकी मागता, पिडेंतले बरें जावंक मागता कारण आमकां नव्यान इगोर्जेच्या रस्त्यार येवंक जाय. तिसरी गजाल, आयज हे 10 कोडकार घडये बिझनसान बरे आसलेत, वावरा धंद्यान बरे आसलेत, पिडेक लागून तांचो बिझनस सांडलोलो. दे हॅड लॉस्ट देअर बिझनस. आयज आमचे करोना पिडेक लागून आमचो बिझनस, वावर धंदो, आमचो दिसपट्टो गिराज देखून आमकां जोडूंक मेळना. आमी आमचो बिझनस, आमचो वावर धंदो सांडलो. आयज बागेवन आतोनिशीन आमी मागूंक आयल्यान पिडेंतली बरी जावून आमचो दिसपट्टो गिराज जोडूंक आमकां मेळ्ळ्या पुरो. आनी निमणी गजाल, हे 10 कोडकार आपल्या कुटुंबा कडसून, शेजार सामाऱ्या कडसून, सोयऱ्या दाऱ्या कडसून पयस आसले कारण भिरांत आसली ही वॉशाची पिडा दुसऱ्यांकूय लागतली म्हूण. आयज ही करोना पिडाक लागून आमची घरचीं, आमचे शेजारी, आमची सोयरीं दायऱ्यां आमचे तावन पयस आसात कारण आमकां नाका ही पिडा दुसऱ्यांक लागलेली. एके भाशेन हे आमचे सगळे संबंद, भलायकेचो संबंद, इगोर्जेचो संबंद, बिझनसाचो संबंद आनी मनशांचो संबंद आमी सांडला. वी हॅव लॉस्ट दीस रिलेशनशीप. आयज बागेवंत आतोनी कडेन आमी हेंच मागूंक आयल्यान की आमकां पिडेंतली बरी कर आनी आमचे संबंद परत मेळोवन दी म्हूण. हे 4 संबंद आमी सांडल्या जायत. वी मायट हॅव लॉस्ट दीस 4 रिलेशनशीप. पूण आतले एक संबंद आसा जो आमच्यान सांडूंक जायना अँड वी वील नेवर लूज दीस रिलेशनशीप. आनी तो संबंद म्हटल्यार देवाथाय संबंद. जशे परी ह्या 10 कोडकारांनी म्हटलें, जेजू गुरुजी आमची काकलूत कर. आपलो संबंद देवाथाय दाखयलो आनी हेच घडयेर जेजून तांकां बरें केलें. प्रितीच्या भयणा भावांनो, मागण्यांतल्यान आमचो संबंद देवाशीन लागीं दवरया. तेन्नाच की जें कितें आमी सांडलां हे पिडेक लागून तें आमकां परत मेळटलें. आयच्या शुभ वर्तमानान शेवटाक जेजू म्हणटा, 10 जाण बरे जाल्ले न्हय तर 9 जाण खंय गेले. प्रितीच्या भयणा भावांनो, 9 जाण कुडींत बरे जाल्ले. दे हॅड फिजिकल हिलींग. पूण तांतलो एकलोच न्हयच फकत कुडींत पूण आत्मीक वाटेन बरो जाल्लो, फिजिकली एज वेल एज स्पिरिच्युअली. आनी हाकाच लागून हो 10वो खरीतपणी परत येता आनी तो सामार्यकार आसता आनी देवाक वाकाणटा. आयज हे पिडेक लागून आमी दुयेंत आसा. जायत निराशेपणान आमी आत्मीक वाटेनूय दुयेंत आसा. बागेवंत आतोणींक आयची ही परबी दिसा फुडें घालून, कारण आमच्या गालजीबाग फिरगोजेचो पात्रोन तो, आमकां तो राखतलो आनी सांबाळटलो. ताकाच मुखार घालून आमचे वेली ही पिडा पयस कर म्हूण आनी देवाच्या संबंदान आमी नव्यान जिव, मनशांच्या संबंदान आमकां नव्यान जिवंक मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया.
आमचो भावार्थ उचारुया. सोदमंता देवा, सोरपदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडवी सांबावलो, आंकवार मरी ताणें जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमांता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. येद्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो भाग्योंत आंतोनीचे विणवणेन बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी सगल्या याज्ञिकांनी सदांच मागण्यांतल्यान देवाचेर भावार्थ थिरावून आपले पोरशेक भावार्थान वाडूंक आदार दिल्यार पुरो म्हूण भाग्योंत आंतोनीचे विणवणेन बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेल आयकून घे. जायतीं आमची भाव भयणां परदेसांत तशेंच तारवार वावर करतात. तर ह्या गंभीर परिस्थितींत तांकां तूं राख आनी सांबाळ म्हूण भाग्योंत आंतोनीचे विणवणेन बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेल आयकून घे. जायतीं आमची भावां भयणां वेगवेगळ्या पिडेक लागून भोव करून कोरोना व्हायरसाक लागून हॉस्पिटलांनी वो घरांनी झुजतात. तांकां बरी भलायकी आनी बेगीनूच पेकोवणी फावो कोर म्हूण भाग्योंत आंतोनीचे विणवणेन बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेल आयकून घे. आयच्या हे परबे दिसाक केरीत भाशेन आमच्या गालजिबागच्या दर एका वांगड्या पासत मागता. सदांच एकामेकाक समजूंक, मोगान आनी एकवटान जियोंक आनी तुजो मोग सगल्या सोवे वांटूंक देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेल आयकून घे. परमेश्वरा देवा, तुजे मुखार दवरलेल्या मागण्यांक दयेन कान दी. ह्या मागण्याचो फळ आमकां जण एकल्याक लाभून आमी खिरीतपणी ह्या पिडेंतली बरी जावंक आनी येतोली पिडा आमचे वेली निवार म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बागेंतल्या फुलां मोदें, रानांतल्या झाडां मोदें, कुडींतल्या दादलो मोदें, इश्वराक सोदले देणे. जेजूच्या काळजा सोवे मेटोयता काळीज मोचे. जेजू
sowe Bedoy thou काळेस मोचे Turiacia utka भितर वेळेचे रेवे भितर राजाच्या थेव्या भितर कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें जेजूच्या काळजा सोवे बेडोय ता काळेस मोचे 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 म्हज्या भयणांनो आनी भावांनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आन्याके पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक सर्वेस्परा आनी बोवर्त्या देवा तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो योद्न समारंभोन तुजें थोरपण आनी आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गोवळ्या खाल तुज्या मोगान जिवन सासणाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओयोशे आमी करूंक फावो सोर्वेस्पोरा पोवीत बापा सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोरकाणी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंतांतोन तुज्या भक्ताच्या मनान ही परब समारंभोन तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोरेताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 Dolmaraco sorbec portu. Powiedz, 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 Dolmaraco sorbec portu. Sorgani संसार बोलला तुझ्या वैभवा उन स्वर्गी तुका सोय सोय
Utsurgi tuka soy. Sorves porace navi yatata soy. Utsurgi tuka soy. Utsurgi tuka soy. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची झर. तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक विचार ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेच मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोठुया. Somia Jesu tuce moron ami somoropta. Tuce ponor जीवन पोडामी पोरगोता. तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मळपड्योंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची खेरीतपणी आपापली सुवातेर रावून ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतल्यांची, दर एका भाव भयणाची आनी उदीक करून पिडेक सांपडलेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता,
तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार खाकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणून तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमन्यावाचें मागणें. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीत मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सगळ्याक आमकां जेजू वाटा आपले रगत एका जिवान आमकां भरता. प्रिती मोगान काळजां जोडटा एका जोड्यान आमकां वाटो. आमी जाल्या जेजूचे गोड आमी सोगली जेजू मोस्तो आमी सादर. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणांत आमी दादोशी जाल्या. बाग्योंत आंतोनीची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भोगतेन करूंक
आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भाव भयणीच्या गोरजांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रितीच्या भयणा भावांनो, तुमकां सगळ्यांक बाग्योंत आंतोनीची हे पोरबेची उनवणीत पोरबी दिता. जी आमचो सगळो लोक घरा आसात, परदेसांत आसात, बोटीर आसात, तुमकां सगळ्यांक बाग्योंत आंतोनीची परब. आनी जे सुवातेर तुमी आसात ते सुवातेर पिडेक सांपडल्यान जाल्यार देवान तुमकां बरी करची. बाग्योंत आंतोनीचे विणवणेन तुमी बरी जावची आनी बाग्योंत आंतोनीनूच तुमचेर आनी आमचेर सगल्यांचेर येतली पिडा निवारची म्हूण मागता. जरी तुमी हांगसर आजीर नान पूण तरी आसतना तुमी सगळीं जाणां म्हजी फिरगोजकारां म्हज्या मनांत आसात आनी हांव दर दिसा म्हज्या मागण्यांचो तेंको तुमकां बासायता. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेही सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Santa Antone Bogda Wygiacie Kuriecia Tucia Grontar Kieda Barok Jezu सगळीं बरोबर म्हणुया. बाग्यवंतांतून भाग्यवंतांतून तुझ्या नांवान तुझ्या नांवान आनी तुजे आनी तुजे विणवणेन विणवणेन देवान देवान केल्ली केल्ली विस्मिता विस्मिता आयकोन आयकोन बडा बरो बडा वशान बरवशान हांव तुजे फुडें येता हांव तुजे फुडें आनी येता. तुजी आनी तुजी दोयाळनो दोयाळनो दोळ दोळ म्हजेर घाल म्हजेर घाल म्हूण म्हूण खालतेपणी मागता. खालतेपणी मागता. नमान तुका नमन तुका भाग्यवंतांतून भाग्यवंतांतून निर्मळकायेच्या निर्मळकायेच्या लिली फुलां लिली फुलां नमान तुका नमन तुका जाणवायेच्या जाणवायेच्या सागोरा सागोरा नमान तुका नमन तुका देव मोगान देव मोगान पेटलोल्या पेटलोल्या शुभ शुभ वर्तमानाच्या वर्तमानाच्या धर्मदूता धर्मदूता कोर मोजें कोर मोजें जिवीत जिवीत नितोड नितोड निर्मळ निर्मळ बोर मोजें मन बोर मोजें जाणवायेन जाणवायेन पेटोय मोजें पेटोय काळीज मोजें काळीज देव मोगान देव मोगान आनी देवाचें आनी उतर देवाचें उतर सोर भोंवतणी सोर भोंवतणी म्हज्या म्हज्या कोरण्यांतल्यान कोरण्यांतल्यान परगोटून परगोटून म्हाका शिकोय म्हाका शिकोय. भाग्यवंतांतून भाग्यवंतांतून दुखेस्तांच्या दुखेस्तांच्या पुजवंडारा पुजवंडारा तुजी तुजी दोयाळनो दोयाळनो दोळ दोळ म्हजेर म्हजेर घाल घाल. आनी पोळे आनी म्हजे पोळे मोजे दोलडी दोलडी आनी उपाद्रे आनी उपाद्रे हुस्के हुस्के आनी आनी कोंती कोंती बिरान बिरान आनी आकांत आनी आकांत तुजे वेंगेन तुजे वेंगेन आसलोल्या आसलोल्या बाळका बाळका जेजू जेजू म्हज्यो म्हज्यो गरजो गरजो उक्त्यो कर उक्त्यो कर आनी मेळून आनी मेळून घे घे म्हाका हो म्हाका हो उपकार उपकार आनी म्हज्या आनी म्हज्या हुस्क्या हुस्क्या कोंतींतलो कोंतींतलो म्हाका निवार म्हाका निवार. येदे वेळार माग भाग्यवंत आंतोनीचे विणवणेन घाल तुजी गरज जेजू मुखार
भाग्यवंत आंतोनीचे विणवणी सांडलोले आमकां मेळूंक आनी अदीक करून ही पिडेक लागून जें कितें आमी सांडलां तें आमकां परत मेळूं. आमची भलायकी, आमची इगोर्जेची वाट, आमचो बिझनस, आमचो खरीतपणी शेजार सांबाऱ्या मदें संबंद, कुटुंबा मदें संबंद आनी भलायकी आमकां जी आमी सांडल्या ती परत दी म्हूण मागुया. ए देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजीर वळखून घेता आनी म्हजें खोटी बरीत काळी तुका उक्तें करता आनी तुजे वेंगेन आयल्लो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसणे दितलो आनी गरज त्या कुडी ओतम्याच्या देण्यांनी भरतलो म्हूण आज बाळगिता आनी बरें वचन रावता. ओचोरयांच्या भाग्यवंतांतून तुका उलो मारतोल्याक तूं ना म्हणनाय पूण सदांच पावूंक तूं राजी तर तुजे पदवेदार मोजोतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोणवाडाय, थोंडाय आनी शांतताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय आनी खालतेपण सदांच म्हज्या वडिला खालचो आमच्या बाप साहेबांक, बेस साहेबांक आनी देव म्हणयाऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवळी आनी तांच्या हाताकाल घाल्ल्या शेडयांक सदांच स्वताचो आनी उजवाडाच्या मार्गान चलूंक तांकां मजत कर. आमेन. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस पोत तुज्या टायसा उतरां मदें तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. भाग्यवंतांतून आमचे पासत विनंती कर. Figliace colegia tuja grontar kelta balo Gesù rasa Sant'Antoni bokta Figliace colegia Grontar kelta balo Gesù rasa